मी ग्रामपंचायत शिंगारगाव अध्यक्ष आज फर्स्ट टाईम हे करता की मेन म्हणजे पत्रकार मित्रांकी, कारण आमची जी आवाज असा ते लोकां भितर पावोवक तेंच्यांनी खूब हेल्प केलो आणि त्या हेका लागून त्यानंतर ह्यो आमचो अरविंद देशपांडे साहेब ह्यांच्या मार्गदर्शनाखाली हे जाऊन आमचे म्हणजे बस चालू झालं आणि ह्या बसीन आमच्या शाळेच्या पोरांकी किंवा ह्या बायलांकी किंवा हॉस्पिटल वचूंक सगळ्यांकी जो हे उपयोग झालेलो आसा त्यांच्या सगळ्यांचो मी हे करता. कितल्या गावांका बस चालू जाल्ली आसा ही बस लागली आता आमचे स्वातंत्र्य होऊन एक 75 वर्षाच्या जाऊन गेले. आज पर्यंत हांगासर खंयचीच बसीची व्यवस्था नसलेली आणि आज फर्स्ट टाईम ही बस हांगासर आयलेली आसा. तेका लागून गांवचे लोक सगळे जाण हांगासर जमून सगळ्यांचो अभिनंदन केलेलो. ही बस आसा ते खंयच्या गावात वयतली, कशी म्हणजे कशी रूट आसता? भोसलेवाडा, आमचे शेनखेरी, मालंबा, कुडुलगाव, शिंगरगावच्यान हेका जगलबेट. स्वातंत्र्य जाऊन 77 वर्सां पूर्ण जालात तरी असताना देशात अशी अनेक गावां आसात त्या गावांनी अजूनही साधन सुविधा आसात, बेजीक फॅसिलिटी आसात त्यो पावोवंक नात. अशेच ज्यो जोडा तालुक्यांतल्यो ज्यो पूर्व भागात आशिल्ल्यो शिंगरगाव ग्रामपंचायत क्षेत्रांतली सुमारे 10 गावां आसात. त्या गावात अजूनही बस सेवा सुरू जावन आशिल्ली. मात्र गेल्या 77 वर्षानंतर आयजपासून या 10 गावात बस सेवा सुरू जाल्ली आसात. जोडा तालुक्यातल्या शिंगरगाव ग्रामपंचायत क्षेत्रातल्या आमशेत, मालंबा, कुडुलगाव या रुटाचेर स्वातंत्र्यानंतर पहिल्यांदाच बस सेवा ही आसा ती सुरू जाल्ली आसा. तेका लागून लोकांनी ह्या बस सेवेची आपल्या गावात पहिल्यांदाच बस सेवा येयल्यानंतर तेजे जल्लोषात स्वागत केले आसात. फटाके मारून तसेच प्रत्येक गावात त्या बसीची पूजा करून आरती करून तेंच्यांनी लोकांनी स्वागत केले आसात. गेल्या अनेक वर्षापासून जी ह्या ग्रामस्थांची जी मागणी असली ती मागणी आयज 77 वर्षांनी पूर्ण जाल्ली आसा. तेका लागून लोकांनी समाधान व्यक्त केले आसा. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.